Page number 10, A21. नवे गीत रोजून गायात परमेश्वराक वगनात शिकन शिकरी तुमी वोय देवाक सोन गीतां गायात परमेश्वराच्या मानाक गीतां गायन गोडाक वयर काडात नाव देवाचें परगोटात तारोताचें. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन Amen. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सवे आसूं. म्हज्या भाव भयणीनो तुमकां माये मोगाचो योकार दिता ह्या मिसान वांटो घेवच्याक आनी आमचें जिवीत जेजूच्या जिवितान एकवटोन ताच्या पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणांत तें आमी जियोंक. आयज आमी पळयतल्या कशे भाशेन दोग भाव न्हय ते पूण ते इश्ट सर्जस आनी बाकस म्हणून ते सोल्दाद आसलेले. तांकां म्हणना हितून खूब मान आसलेलो त्या फौजींत. ते दोगूय जाण क्रिस्तांव आसलेले आनी पादशाह पळय आसलेलो मॅक्सिमिलियन ताणें कितें केलें तांकां दोगांयकूय देवळांत व्हेले उपरांत ते थिंयसर वचोंक ना भायरूच रावले. तांकां विचारलें कित्याक येवंक ना तुमी भितर. ते म्हणूंक लागले आमी जेजूचो पाटलाव करता आनी ताका आमी बोजता तर आमी दुसऱ्या देवांक आनीक बोसचें ना. तांकां दोगांयकूय बायलांची वस्त्रां घातलीं आनी सगळ्या रस्त्यांचेर तांकां व्हेले पूण ताणें आपलो भावार्थ सोडलो ना. म्हणटच मागीर तांकां कितें केलें चाबकांनी बरेच फटके मारले. एकलो मेलो दुसरो तसो आसलेलो म्हणनाय ताका कितें केलें मोच्यांक तेच्या खिळे मारले सकयल थान ते सारके पांयांनी गेले आनी हे भाशेन ताका चलोंक लायलो पूण तो मेलो ना. ताका मागीर तकली कातरून मारून उडयलो. ते दोगूय जाण हिंच्या पावंड्यार जियेताले भितरल्यान जेजूक एकवटोन आत्म्याच्या पावंड्यार कित्याक आत्मो तांकां शक्ती दितालो. तर म्हज्या भयणीनो आनी भावनो जेन्ना आमचेर संकश्ट येतात वायट येता तेन्ना आमी हिंच्या पावंड्यार जियेता. हिंचोत्तान म्हणून आमकां शक्ती मेळटा. सगळीं जाणां म्हणटले आमी भितरल्यान सान जेजूचेर पातयेवन रावता पूण ते कोश्ट दोग सोंसचे पडटात. ते आमी सदांच दुसऱ्यांच्या साल्वसांवा पासत वापरूंक जाय आनी हे भाशेन करूंक ना तर आमी देवाचें भोगसणें मागया आनी आतां देवाचो उपकार मागया. ह्या फुडें सदांच ताका एकवटोन आमचें जिवीत सारूंक. हांव पातकी सोरपो दिता देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत घेवन सुद्दां सांकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. तकले बागून वा आशिर्वाद घेवया. सोरपो दिता देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. Amen. मागुया. सोरपो दिदारा आनी सासणाच्या देवा तूं अगणीत मोवाळायेचो बाप तुजे लागीं मागतल्यांक तांकां फावो जाल्ले परस चड आनी ताणें नाशिल्ल्या परस चड तूं दिताय. तुजे काकळुतीन सोर आमची पातकां बोगोस आनी जें आमी मागूंक फुडें सरोना
तें तूं तुज्या उदारपणान आमकां फाव कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. Amen. देवाचें उतर आतां आमी चित दिवन आयकुया. भाग्योंत पावलून गोलासीकारांक बरयलेले चिटीवेलें वाचप. गिन्यान नासलेल्या गोलासीकारांनो, तुमकां कोणें मंत्र बी केल्या कुर्सार की लायलोलो जेजू क्रिस्त तुमच्या दोळ्यां उजीर निवळ चित्राललो तर आसा. एक मात तुमचे लागीं विचारता, तुमी पवित्र आत्मो घेतला तो सुमूर्ती पाला देखून घेतला वो तुमकां परगटलां तें तुमी स्वत मारलां देखून. तुमी आत्म्यान सुरू केलां तें कुडीन आतां सोंपोवंक इतली तुमची मोत उरली. इतलें तुमी भोगलां तें बेश्टेंच, पूण बेश्टेंच जावं येता तें तुमकां भरपूर मापान आत्मो दिता आनी तुमचें मोदें विजमितां करता तो. तुमी समोर पाळटात देखून अशें करता. वो तुमकां परगटलां तें तुमी बावडतान स्वत मारलां देखून तशें करता जायत. देवाचें उतर हें. देवाचे वडकार. आमचो जबाब जावं दी. इस्रायलाच्या देवाक दिनवासुया आनी वाखाणुया. जबाब. इस्रायलाच्या देवाक दिनवासुया वाखाणुया. इस्रायलाच्या देवाक सर्वेस्पराक वाखाणणी. आपले परजेक भेट दिली, दोयेन ताणें सोडयली. आपले विंचलोल्या चाकरा दाविदाच्या घराण्यांत एका बोलवंत तारोकाक सर्वेस्परान उपजयलो. आमचो जबाब. इस्रायलाच्या देवाक दिनवासुया वाखाणुया. दुस्मानाच्या चोपक्यांतली आमकां सोडोवंक येतलो. आमचो देवस दोत्तोल्या हातांतली सोडयतलो. मागाम आपल्या भक्तिवंत संदेशकारांची तोंडी जी ताणें बासायलोली तें आतां देवान पाळलें. आमचो जबाब. इस्रायलाच्या देवाक दिनवासुया वाखाणुया. आमगेल्या पुर्वजांची ताणें केली करुणाय. तांचे लागीं इश्टापलो कोरार आज मनांत हाडलो. अब्रामा आमच्या बापायक दिल्लो इश्टापलो सोपुताचो विस्वासपणाचें ताणें आज शेकी उगडास केलो. आमचो जबाब. इस्रायलाच्या देवाक दिनवासुया वाखाणुया. उद्गाराक उबी रावया. Soy sorvesporak, soy sorvesporak, soy. तुज्या पुताचीं उतरां चितान आयकूंक आमचीं काळजां उगोड सर्वेस्परा. Soy sorvesporak, soy sorvesporak, soy. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, तुमचे मोदें कोण एकल्या एक इश्ट आसा म्हूण समजात आनी तो मोद्यांनी तांगेर वचून ताका अशें म्हणटा, इश्टा, म्हाका 3 उणे उश्णे दी. म्हजो एक इश्ट वाटेचो पावन सरला आनी ताका वाडोवंक म्हजे लागीं कांयच ना. आनी तो भितर थावन अशें जाप दिता, म्हाका त्रास दिवं नाका. आतां दाराक खीळ घाली आनी म्हजीं भुरगीं आनी हांव न्हिदूंक गेलां. म्हज्यान उठून तुका दिवंक जायना. आनी तो दारार मारूतच रावत जाल्यार
हांव तुमकां सांगतां, तो मनीस इश्टागोतीक लागून उठून दिना जाल्यारूय ताचे कडच्याक ताच्या कोरोंडायक लागून ताका गरज तें काडून दितलो. तशेंच हांव तुमकां सांगतां, मागात आनी तुमी घेतल्यात, सोदात आनी तुमकां मेळटलें, दारार मारात आनी तें तुमकां उक्तलें. कित्याक मागीत तो घेतलो, सोदीत ताका मेळटलें आनी दारार मारीत ताका तें उगडटलें. आपल्या बापाय लागीं कोण मासली मागीत जाल्यार तो ताका मासलेचे स्वातेर सोरोप काडून दीत, असलो तुमचे मदें कोण आसा जायत? वो तांती मागीत जाल्यार तो ताका विंचू काडून दीत? तुमी वायटोवी जावनूय तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू दिवंक तुमी जाणत जाल्यार त्या परस अदीक तुमचो सर्गीचो बाप आपणा लागीं मागतल्यांक पवित्र आत्मो दिवचो ना? जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकानी तुका क्रिस्ता. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, आमी आतां देवाचें उतर आयकलां न्हय. कितें म्हणून समजलें आमी? पळयात, जेन्ना आमी देवा लागीं मागता तेन्ना देव आमकां तें दितलो. पूण हिंच्या पावंड्याचेर आमी आसा जियेता, फकत कुडीच्योच गरजो आमकां आसात, ओ मनाच्यो, ओ भावनाच्यो, ओ आत्म्याच्यो. म्हणजे आमी हिचोर आमचें काळीज स्थिरायलेलें आसा. आमी म्हणना तूं वयर सकयल जाता, पूण हें मनांत धरया, आमकां तर कितें बरें करूंक जाता जाल्यार तें पवित्र आत्म्याक लागून जाता. हें जाणा जावया. आमचे वस्तुंकी तर आमी बरें करीत तें तोगचें ना. थोडो वेळ आमी कोत्तेले हांव, पूण मागीर दुसरी आमकां ते भाशेन प्रतिसाद म्हणजे रिस्पॉन्स दिना म्हणटच आमी तें सोडून दितले. पूण आमी तर पवित्र आत्म्यान भरोवन, म्हणजे ताका लागून आमी हिचोर आमचें मास केलेलो आसा, सेंटर केलेलो आसा, तें म्हत्वाचें. थिंसोत्तान मागीर कितें जाता, देव आमकां दिता आनी देव दीत रावतलो. दुसरी दिता दिना तें पडोंक ना आमकां. दुसऱ्यांक आमी सदांच बरें पळय तें दिवंक लागतलें. आनी हातून आमकां एक घोटाय येतली, एक शक्ती आमचे मदें आसतली, एक शांतीकाय आसतली आनी एक म्हणना तूं संतोश आसतलो. तेन्ना की आमी जाणो की आमी पवित्र आत्म्याचे प्रेरणान सगळें कोत्ता. तेन्ना आमी चड करून कोणें मागलें जाल्यार रोखडें दितले. हांव आमी पयले वाचपान कितें आयकता की ते गालेस्कार आहले पळय, तांकां आतां आनीक कोण येवन दुसरें कितें सांगता, म्हणजे तुमी सुनोत करूंक जाय हे भाशेन भायल्या वस्तूंचेर, म्हणजे आत्म्याचेर न्हय पूण कुडीच्या पावंड्याचेर सगळें दवरता. सुमूर्तीचें सगळें पाळूंक जाय. पूण सुमूर्त कित्याक लागून पाळूंक जाय? कित्याक आमी देवाक बोजूंक जाय म्हणून. देव हा देव आत्म्याच्या पावंड्यार आसा. ताका लागून ताणें सोत मारलें जेन्ना पावलून ताका सांगलें जेजू विशयी की जेजून खुर्सार मरून आमकां ही सुटका दिल्या पातकांतली भायर सोदच्याक आनी पवित्र आत्मो ताचो घेवन ताच्या पवित्र आत्म्याचे प्रेरणान आनी गोठायेन शक्तीन सगळो वावर करूंक जाता. सगळें म्हणाय तूं उत्सर्यां करूंक जातात. तो तें ताका आतां ताणें पोत्तून वचोंक फावना, आदले भाशेन आपलें जिवीत सारूंक फावना. हो पावलो कितें सांगता, हें खूब फावटी आमचे मदें जावंक शकता, पूण आमी ते भाशेन करचें न्हय. ताका लागून दुसरें वाचप आमकां सांगता, मागात म्हणचें तुमकां मेळटलें, सोदात म्हणचें तुमकां गावतलें आनी दारार मारीत तो तें उक्तें जातलें. आनी अशें तर सादारणपणी आमी सगळीं जाणां म्हणना तूं बरें पळय तें भुरग्यांक दिता जाल्यार सर्गीचो बाप कितलो आमकां पवित्र आत्मो दिवचो ना. आमी सदांच पवित्र आत्म्या पासून मागया आनी पवित्र आत्म्या पासून मागलें की ना बाकीच्यो सगळ्यो वस्तू मनाच्यो, भावनाच्यो आनी आमच्या कुडीच्यो सगळ्यो थाऱ्यार येतल्यो. असलें घडोवंक आमी पळयता ह्या दोगां इश्टांनी सर्जूस आनी बाकुसान आपलें जिवीत
आत्म्याच्या पावंड्यार सारून तांकां गोठाय मेवली जेजू पासत आपलें जिवीत वारोवंक. तेच भाशेन आमी आमचें दिसपटें जिवीत जेवपाक ताचोच पवित्र आत्म्याचो शक्ती मागया आनी तो आमकां दितलो. सगळ्या जाणां आतां अशें उणटेन दवरया, दोळे बंद करया आनी प्रत्येक सुस्कारांत आमी जेजूक आमचे कुडींत मनांत आत्म्यान घेता. ताचें सवें आमचें भितरलें हात इतलें हिंच्याय पावंड्यार ताचें सवें आसा. ताका तें कोटन आसा म्हणटोच सुस्कार भायर सोडटना सगळें ताचें दवरया, भायर काडया आनी तो आमकां आपल्या बरेपणांत दुसऱ्या सुस्कारान बदतलो, वायट तें काडटलो, काडून आपलें बरेपण आमचे कुडींत मनांत आत्म्यांत भरून काडटलो. हे परी आमी आत्म्याच्या पावंड्यार जिवंक लागतले आनी आत्मो आमकां सगळें स्पश्ट करतलो, जाणवाय दितलो, कितें म्हणूंक जाय, कितें करूंक जाय, कशें करूंक जाय, कितलें करूंक जाय हें सगळें सुचयतलो. आतां आमी सगळीं जाणां जेजूक एकवटोन ताचे पवित्र आत्म्यान भरोवन सगळ्या संवसारा पासत मागया. सोर पोदेदारा आनी काकलुत्सरा देवा, तुज्या आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता, ती कोणवळायेन आयकून घे. ही अवचीत सुरू जाल्ली पेस पिडा नियंत्रणा खाल येवंक, हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी ताच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशीं येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विद्यानांक हे गुणादीक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक परजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जानवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. Amen. Page number 45, C39. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोर पोदेदाद देवा बापाक मानता तसलीं जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सोबेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा तुवें स्थापून आमकां भेटोवंक फॉर्मायलाय तें बलिदान आमच्या हातांतलें मानून घे. तुजे सेवेक ही सोडवणेची पवित्र रीत समरंभून आमचो कायदो आमी पाळटा आसतना तिचे वरवीं आमकांच तूं ओदीक ओदीक पवित्र कर. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवेन. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पोदेदार आनी शासनाच्या देवा, सर्वकालीन सर्वताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं दोयेन ताका सोडयलोय. ताचे उदवरीन देवदूत आनी सर्गींचो सगलो दलबार तुजी थोर मोहिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळून आमी तुजी स्तुती गायता. पोवीत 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं,
स्वर्ग आनी संसार पळयला तुज्या वैभवान उंच सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय उंच सर्गी तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदीं जेजून उडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवासलो बापा ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी साश्णीक करोराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात भावार्थाचो गोड परगोटुया सोम्या जेजू आमी हो उंडो खाता आनी काशींतले पियेता तितले पावटी तूं वैभवान येसोन आमी तुजें मरण परगोटा बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी वो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समोर पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेलेल्या त्या आमच्या भाव भयणींची काकूत कर तांकां आनी तुजे इश्टगोती मेलेल्या सोमेस्तांक तुजे पळजोळीत मुखामोळ पावूंक फावो कर आम्हा सोमेस्तांची दया कोर म्हणून आमी मागता अनक्वार मारे देवाचे माये सांगाती भाग्यवन धर्म दिता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांक आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पदेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन पवित्र आत्म्यान बरोवन आमी सगळीं जाणां सगल्यांक जाणी आमकां मागण्याची विनंती केलेली आसा जांचे पासत आमी मागता जाणेन आमकां खूब उपकार केलेलो आसा आमी देवाक आर्गां दिता तो तांकां सगळ्या जाणांक आमचे काळजान धरून पवित्र आत्म्यान बरोवन जेजूक एकवटून आतां म्हणया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशींच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणें पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवांच्यान उतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर्व पातकांतली सुटोय
आनी चोर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दवरून दितांक पडलें आनी आतां आमकां घरा आशिल्ल्यांक तूं म्हणटाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजी खुशी प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक आमेन जेजूची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं जेजूक एकवटोन ताची शांती आमी एकामेकाक दिवया देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळयेचे जेवणाक पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं आमेन जेजूक आतां आमी आमच्या काळजांत शेवंक हें मागणें म्हणया म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगळ्या वस्तू बरोस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटतां तुजे सोरशिल्लो खोडसुरूंक म्हाका केदींच दिवं नाका आमेन Page number 66, D35. परमेश्वर म्हाका चलयता कांयच म्हाका उणें ना जालां परमेश्वर म्हाका चलयता कांयच म्हाका उणें ना जालां पांच विचार तुजी चोरवना तोय म्हाका विसोय तूं दिताय दोन उदकाक सोरी पावयताय दोन उदकाक सोरी पावयताय परमेश्वर म्हाका चोरयता कांयच म्हाका उणें ना जालां परमेश्वर म्हाका चोरयता कांयच म्हाका उणें ना जालां गे दुनिया म्हजी सत्या म्हजी खुशी म्हजें गिन्यान म्हजें काळीज सगलें म्हजें तितलेंय तुवें तें म्हाका दिलां तुकाच तें हांव दितां कित्याक तें सगलें तुजें तुजे खुशे प्रमाणे ताचो वापर कर म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी इतलेंच म्हाका पुरो आमेन Amen. मागुया सोर पोदेदरा देवा आमच्या मोगाळ बापा आमी घेतला त्या संस्कारा वरवीं आमची काळजां दादोसकायेन बरो आनी आमचें क्रिस्ती जिवीत गोट आनी फळादीक जावं आमचें जेवण खाण कशें जिवन जेजूक घेवन जेजू सारकीं आमी जावंक पावूं असलें रुपांतर ह्या बलिदानाचो फळ जावं दी म्हूण मागता हांव क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं Amen. भणिनान भावनो आतां आमी आशिर्वाद घेवया आनी सदांच जेजूच्या पवित्र आत्म्यान बरोवन आमचें जिवीत आमी सारया आनी पवित्र आत्म्याचीं फळां आमच्या उतरांनी कोन्यांनी चालींतल्यान दुसऱ्यांक अणभवूंक आमी तांकां हे भाशेन जेजूशी हाडूंक प्रयत्न करीत रावया सर्वेस्पर तुमचें सवें आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सोर पुदेदार देव बाप आनी पूत
आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. Amen. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. भाग्योन फ्रांसीस शेवेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तुगेलोय आनी तुजो जीव झरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेंत भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिन वाचतांव आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागतांव. जोणाकल्यान आपणाक जाय तें भाग्योन फ्रांसीस शेवेरा कडेन मागचें. आमचे ओत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोवें बापाक वाकाणटाव. Amen. Page number 95, F21.